तांकां घरान भितर सरोन तांकां नागडे करून जेन्ना मारतले पळय न्हू तेन्ना मागीर फुडलीं 15-20 वर्सांनी लोक चिंततले आमी जे डिसिजन घेता पळय तेन्ना 7 फावटी विचार करपाक जाय म्हणून त्या बायलांची पिडक पळया ह्यो दुर्गा आमच्यो हे तिडकी येता त्यो वयल्या वयर येना पोटांतल्यान येता जेन्ना आमच्या भुरग्याचें फ्युचर जेन्ना अंधारान येता पळय तेन्ना बायलां भायर सरतात आनी जेन्ना बायलां भायर सरता तेन्ना खंयचें एज्युकेशन यशस्वी जाल्या शिवाय जायना ह्यो दुर्गा भायर सरल्या तांकां काबार करपाक. थँक्यू बाबा. युनिटी मॉला बद्दल जो लोकांचा विरोध आसा हेचेर तुका कितें म्हणपाचें आसा कित्याक अजून काय ह्या मिनिस्टरांचे हाय ना आनी नाय ना हेच्या बद्दल 2 उतरां सांग. ऑलरेडी उलयल्ले आसात आनी राजदीपान ते भशेन म्हणलेलें आहा पळय परिस्थिती अशी हाडनाकात की ह्या बायलांक तुमकां घरांतल्यान भायर काडून मार पडपाची जाय. ही बायलां ऑलरेडी रेडी आहात तांकां तुमी पाशे सकाळच्यान उपाशी हांगासर आणि इतली परिस्थिती पळयनाका की त्यांचा पेशंट फेस करिनाका. रोहन खंवटेकार परत सांगूंक सोदता आनी सीएम प्रमोद सावंताक परत सांगूंक सोदता हे लोकांचो ह्या बायलांचो तुमी पाशये स्ट्रेस करनाका. बायलां कितेंय करपाक रेडी आसा कितें पुरो दादल्यांची गरजूच ना. तुमकां दोगांय दादल्यांक न्हू ही बायलां दाखोवपाक रेडी आहा कितें दाखोवपाक जाय. हिंदू समाजाचे लोक हिंदू जातीचे लोक सरकार आयज हिंदुत्वाच्या नांवान जर वोट मागता आनी लोकांचे खंयचे मायंड डायवर्ट करता जाल्यार सरकारान खंयसर तरी आयज दाखोवन दिल्ले आहा की आयज हिंदू खतरे में है. गोंयांत तरी सगळे जातीचे लोक खतरे में है गोंयकार खतऱ्यान आहात आनी हिंदू स्पेशली खतऱ्यान आहात. सो सरकारान आयज खंय तरी लोकांक डिवायड करपाचें ना लोकांचे मायंड डायवर्ट करपाचें ना आनी जाती धर्माच्या नांवान आयज राजकारण करपाचें ना. आमी जशे आयज ज्या ह्या विलेजेसांत चिंबलकारांक युनिटी मॉल नाका जे विलेजेस ओपोज करतात तशें आमी तांकां सपोर्ट करपाक गेले आमी तांच्या फाटीची ठाम रावतले. कित्याक तुमकां पळयली आहात गोंयांत हे सगळे सालाजार आनी हुकुमशाही राजवटीक सगळे गोंयकार कंटाळलेले आहा. प्रत्येक दिसा लोक आयज रस्त्यार येता. तुम्ही पळयत आसतले प्रत्येक दिसा एक जन आंदोलनां जाता लोक प्रोटेस्ट करता लोक रस्त्यार येयल्ले आसता आनी हे सगळे गोष्टी हे सरकाराक लागून घडटा. सो आयज आमच्या गोंयकारांक एक उलो मारता तुम्ही खंय तरी आयज विचार करपाचो टायम येयल्लो आहा. तुमकां आयज खंय तरी सरकार गन पॉयंटाचेर राजकारण करता जातीचेर हिंदुत्वाचेर राजकारण करता आनी हिंदूंक फोंडान घालता आयज सरकार. सो येता ते विधानसभेत 27 तुम्ही या सरकाराक खंय तरी घरान न्हिदोवपाचो टायम येयल्लो आहा. नाल्यार आयज गोंयकार आमी सोंपतले आयज गोंयकार आमी भिकेक लागतले. आयज बहुजन समाज आमचो भिकेक लागतलो. आयज हेंच्यांनी सगळ्या समाजाक सगळ्या घटकांक सगळे वेवसाय सगळे जमिनी आमचे सोंपयल्या. सो आयज गोंयकार खंय तरी जागे जावंक जाय गोंयकार खंय तरी मोटिवेट जावंक जाय आनी गोंयकारांनी खंय तरी विचार करूंक जाय आनी फुडल्या 27 ह्या भाजपाक जे जाती धर्माचेर राजकारण करता तांकां घरा बसूंक जाय. थँक्यू. बायले थंयसर दिशाभूल करपाक टॅक्सी घरांचें नांव काडलें तांकां बिजनेस दिताले अशें दिसता कितें म्हटलें. आता विषय कसो आहा सरकार लोकांक सदांच दुडपेक घालता. जेन्ना मुंबय एअरपोर्ट येयला तेन्ना सांगलें सरकारान की जे विलेजेसान तांकां टॅक्सी घेवंक मेळटली. आता युनिटी मॉलाच्या वक्तार सेम स्टेटमेंट करता बट सरकार खंय तरी आज एग्रिगेटर प्रमोट करता. सरकार आज खंय तरी कॅब एग्रिगेटर आनी कॉर्पोरेट लॉबीक प्रमोट करता आनी टॅक्सीकारांक लोकांच्या दोळ्यान दुडफेक करता. सरकाराची जी दुडफेक आहा ती सरकारान आयज बंद करपाची आहा. नाल्यार आयज आमचे गोमंतकीय लोक नीज गोंयकार लोक तुमच्या दोळ्यान दुडफेक करपाक फाटीं फुडें भोंवचे ना. आमी पयले जे केसी जाता तेन्ना लोक जिखता तेन्ना सरकार अपिलाक वयता बरोबर फुडले कोर्टान आता लोकांचेच पयसो विचार करता. तुमकां दिसता गव्हर्मेंट केन्ना एक फावटी आता तेन्ना तेणी एक्सेप्ट करपाचें आनी एक्चुअली 100% गव्हर्मेंटान एक्चुअली एक्सेप्ट करपाक जाय. एक्चुअली गव्हर्मेंटान ज्यो लोकांक नाका त्यो गोष्टी फाटींच काडपाच्यो. आतां युनिटी मॉल सपोज चिंबलकारांक नाका जाल्यार सरकारान इत्यामा करपाचें न्हू लोकांक आयज आमच्या रस्त्यार हाडपाचें न्हू रस्त्यार बसोवपाचें न्हू. हे बहुजन समाजाचे लोक आहा तांकां तुमी रस्त्यार काडटात रस्त्यार बसयता ते सारकें न्हू. हे तुमकां खंय तरी घुसतले तुमकां खंय तरी भोगचें पडटलें. सो सरकाराक अजूनय सांगता टायम सांगना तुम्ही हो युनिटी मॉलाचो आणि प्रशासन स्तंभाचो जो प्रोटेस्ट जे तुमचो आहा ते तुम्ही फाटी काढून सायडीक काढात आणि लोकांक तुम्ही न्याय दियात. सकाळी आमी हुकुमशाहीची एक झलक पळयली जॅमर हिंगा घातलेले आनी मिडियाक इवन ब्लॅकआउट केलेले. आमी आतां आमच्या जाणट्यांनी म्हाका तरी उड आसा आमच्या आजे बी सांगताले हांगा खंय तरी पोर्तुगीज राज्य करून गेले म्हणून आनी ते पळय जे सांगताले त्यो गोष्टी आयकून आमकां तेन्ना बसताले. बट ते सांगताले त्यो गोष्टी तरी खूब कमी खंय आसताल्यो ज्यो आयज आमी पळयता स्वताच्या दोळ्यान ज्यो पळयता ह्यो गोष्टी खूब भयंकर भयानक आहा. ही जे पोर्तुगीज 450 वर्सां रूल केल्या तेच्या विशीं कांय सरकारान आयज आमच्या 2012 रूल केल्लो. ही खंय तरी राजवट आयज सोंपोवंक जाय तेन्नाच खंय तरी गोंयकार आनी बहुजन 10,000 12,000 15,000 हे तुवें सांगिल्लां. आतां 10-12 हजारांनी लोक हो फेलीत जातलो
ते तरी मॉल येईल जाल्यार थिंगाचे नाशाड जातली 1000 तूं लोकांक काम दितलो 9000 थिंगा लोक साफर जातलो आनी तेंका उदक मेळचो ना ते गार्बेज जायतेचे आनी मातले पावर सप्लाय सारको ना हे कोण चिंततात असो हेक लागून आमी एक गोंयकार म्हणून आज आमी हिंगा हे लोकांक सपोर्ट दिवपाक येयलो आय मेन म्हणल्यार आज उदक आज जाणा ते लोकांक एक वर हे गोंयकारांक सगळ्यांक खबर आसा जे युनिटी मॉल आणि जो प्रशासन स्तंभ हे 17 मजली बिल्डींग हाडपाचें इंटेन्शन तुमकां गोंयकारांक सगळ्यांकूच खबर आसा थंय जे बीजेपीचे जे हेड ऑफिस जाता ते हेड ऑफिस जाल्ले कारणान तांकां जे दिल्ली सावन येतले लुंगी घालून येतले पळय लोक तांकां दाखोवपाचें आसा हांगा आमचे युनिटी मॉल आसा आणि दुसरो प्रशासन स्तंभ आसा म्हणजे 17 मजली बिल्डींग आसा ही तांकां थंय हाडून दाखोवपाची आसा आनी तेंगेलो जो कितें आसत पळय ते जे गोंयकाराचो फेणी जावं गोंयकाराचो कितें आसता कल्चर ते मॉलान हाडून तांकां दाखोवपाचो आसा ताचे बदलाक कांयच ना म्हणून हे दिल्ली साकून विमानान येतले तांचे जे ऑफिस आसा ऑफिसान सगळे स्ट्रॅटेजी लायतले आणि मॉलान आणि युनिटी स्तंभान वचून डान्स करतले इतले ते इंटेन्शन आसा हे गोंयकार तितले पिशे ना सो रिपोर्टरांनी हेजे नोंद घेवची हे मॉल कित्याक जाय आणि युनिटी मॉल कित्याक जाय आणि प्रशासन स्तंभ कित्याक जाय तो आनी एक सांगू विसरलो रोहन गांवटेनी म्हणलो आहा ते तयार लेखाचे कांय इफेक्ट जावपाचो ना म्हणून बट आमी सांगताय आमी ते कडेन आमच्या चड चिंतलो आसतले बट आमी सांगताय तिंगा तो इफेक्ट जातलोच कित्याक जे भाशेन कुडका तुमकां पयल्यान तो कुडका प्रोजेक्ट केल्लो तितूंतल्यान सगळें तें उदक झरी फुटलेली ते भाशेन हालें हिंगाय जातलें तें कम्प्युटरायज जातलें आनी ते थोड्याचें उदक तयार लेखाचें उदक तें कमी जातलें आनी लोकांक फाल्यां त्रास जातले हें हांव रोहन गांवटेक डायरेक्ट सांगून दिता जाल्यार तेणें हेजेर बरी करून